बरें करूं तुमी येयले म्हणून. आयज आमी आमचे ट्रेडिशनल वेशभूषा घातलेली आसा आनी स्पेशली हांव बिरसा मुंडाचे भगवान बिरसा मुंडा आसा तेजी वेशभूषा केल्ली आसा. आतां आमचो बिरसा मुंडा जो आमचो तेजी एकूच प्रेरणा आहा जल जमीन आनी जंगल हें वाचोवपाक जाय. जर आमचे जंगल वाचतले जमीन वाचतली जल वाचतले जाल्यार आमी आदिवासी आहा ते वाचतले जाल्यार आमी वाचपाक ना. तो तेणी ब्रिटिशा विरुद्ध तसोच लढो दिल्लो. तोय 25 वर्साचो भुरगो आसलो आनी आपल्या ट्रायबल जे कम्युनिटी आहा तिंगा एकठांय करून तो ब्रिटिशा विरुद्ध लढटालो. कित्याक तेवूय जंगलाचेर हडप करपाक येयल्ले. तशेंच आमी आमच्या गांवचे चिमला शिरेन गवलेबाड गांवांत जितले ट्रायबल आहात तितल्यांनी एकठांय जावन आयज आमी जो युनिटी मॉल जाता ते जंगल आमी वाचोवपाक जाय. आयज जर आमी वाचयना जाल्यार आमी सोंपतले. आमचो अस्तित्व म्हणटा तो उरपाक ना. आयज आमी आमचो गांव जर वाचोवपाक भायर सरोंक ना जाल्यार हे गव्हर्मेंट आहा बीजेपी ते आमकां सोमते सोंपोवन उडयतले. आनी हांव आमच्या गांवच्या लोकांक मागता आमची जेन्ना 4 तारीख व्हडली मिटींग जातली तेन्ना तुमी हजर रावचे. कित्याक हो इशू आमचोच न्हय ह्या लोकांचोच न्हय फूल गांवचो इशू. आयज इतले लोक जमा जाल्ले आहा आमच्या जेन्ना आमी उलो केलो. आतां आमकां खबर आहा थोड्यांक धालो चालू आहा थोड्यांचे आनी कितें कामां आसा पूण तुमी ही कामां मातशी धालोचड बाकीची कामां आसा. खूब भुरग्यांक पयलीं आयज बरोवपाक गेला ते आयज तुमी हांगा आसपाक जाल्ले. आयज तुमचो गांव हो आयज तुमी वाचोवपाक जाय. हो गांव हो आमचोच न्हय हो आमचे भुरगीं येता तिंचोच न्हय. हो गांव तुमचोय गांव तुमच्या भुरग्यांचोय गांव तुमी आयज वाचोवपाक जाय. आनी सरकाराक स्पेशली सांगता आमच्या असल्या आदिवासींक हत्याराची गरज ना. आमी हल्ल्यांक म्हणून हत्यार करपी जे आमचे बोळ्यो आसा नाणे आसा तिंका हत्यार करपी आनी आमी लॉ ऑर्डर मानता म्हणून आमी आयज ओगी आसा. आनी आमी कोर्टाच्या ऑर्डरीक आमी आयज कोर्टाची ऑर्डर 8 तारखे पर्यंत आमी तशें रावल्ले आसा. नाल्यार आमी पासून हत्यार उगोवपाक कमी ना आदिवासी. सो हांव सरकाराक इतलेंच सांगता आमची जमीन आसा ती सोड आनी आमकां हो प्रोजेक्ट नाका. कित्याक आमची तितलीच जमीन उरलेली आसा आनी आमकां युनिटी मॉलाक अपोज ना. जी जमीन ती हे केला पळय एक्वायर केला ती जमीन ती सारकी ना. कित्याक तितलेच जंगल आमचे उरलेले आसा ते सायडीक तळें आसा. सरकारा कडेन इतलेंच मागता की आमकां युनिटी मॉल नाका आनी थंयसर जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करून दुसरे कडेन व्हरचो. देव बरें करूं.